घ्या 3 वेळा घ्या शरीरे जर्जरे कुटी व्याधिग्रस्ते कलेवरे औषधं जाह्नवी तोयं वैद्यो नारायणो हरिः मुक्त्यादीपं प्रयशामि देवाय परमात्मने त्राहिमान्द्र्याद्दुरादीपो ज्योति नमोऽस्तुते मच्छी उठी गेली उठी मच्छी नरसिंह सातेरी प्रमुख पंचायतन देवताभ्यो नमो नमः आम्ही आता 20 मतदारसंघांनी आम्ही वचून आयल्या आणि हांगा सातेरी देवीक नमन करून हांव मागता की सगळ्यांची तांणी राखण करची म्हणून अशें हांव मागता. ते तशेंच आसता ते परावच तांकां आसता एकेपी तांकां परावच आसतलो आनी हिंगा डबल परावो कसो जातलो हांव आदींच सांगता. एक तरी दक्षिण गोंयान कशेंच ताका जिखपा चान्स ना. हांगा ते पळयतले जे मार्जिनान आमी जिखपाचे आसा म्हणजे डबल डिफीट थिंगाय परावो आनी हांगाय परावो हें ताका दिसतलें. बरें काम केलां तेणें रावन उबो. आमी खूब पयलीं कॅम्पेनींग चालू केल्ले. ही दुसरे खेपे बाय पल्लवी टेम्पो हांगा पावता आनी तेणें पयलो आसतलें लोक कसो येवकार दिता तो. आमकां हांवें सांगलां दाबोलीसून वारो जो जाता तो आख्खे दक्षिण गोंयान पावलो आनी पावत आसा आनी बरे प्रमाणान. आनी म्हाका दिसता आमचें क्लीन स्वीप जावपाचें आसा हे वाठारांत आनी खूंय थोडेशे वीक पॉयंट आहात ते सुद्दां ऑटोमॅटिकली कवर अप जाता असलो वारो जालो म्हणटात. तुवें पयलो आसतलें कितले लोक हिंगा सादे एक दिवडान सुद्दां बॅट दिवपा येयल्यार कितले लोक जाले ते. आनी तेच भाशेन आज 8 जाग्यांनी आमी वयता. एक ल्हानशें आमचें दाबोलें पूण 8 जाग्यांनी आमी वयता आनी एक एक करून लोकांक मेळपाचे ते प्रयत्न करता. दीस खूब कमी आसा पूण तरी आसतना जाता तितले लोकांक आमी मेळटा आनी हेजेरूय दाखोवन दिता की तेकाय म्हणजे फूल प्रयत्न करूनच जिखपा जाय. लोकां कडेन संबंद जोडूनच फुडें वचपाक.